देखून देवाचे उतर तुका प्राप्त जाल्ल्या उपरांत देवाची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत जुदासा बरी तुमची येता जेजू सांगता आसो न्ही जेजू कोण म्हूण कळो न्ही तूं जुदासा बरी जेता खंडीत तूं मरतलो जुदास मेलो गिना जुदास मेलो गिना मॅथ्यूच्या वांजेलांत अवस्था 27 वळी एकतो नाही का कसो मरता पळया तो मॅथ्यूज 27:1-2 माथेवाच्या वांजेलांत अवस्था 27 वळी एकतो ना सकाळ जातच प्रधान याजकांनी आणि जुदेवांच्या मतबऱ्यांनी जेजूक जिवेशी मारसो म्हूण ठराव घेतलो उपरांत तांणी ताका खोडो घाल रोमी अधिपती अधीन केलो वासमुखार ताका तवळ पराधीन केल्लो तो जुदास आता ऐका जेन्ना जेजू कोमो मरणाची शिक्षा जाता तेदा ताका पराधीन केल्लो जुदास जेजूक मरणाचे फर्माण दिल्ले तें पळोवन आपल्या अंतस्करणाचे कांतवणेन विरार जालो कांतवणी आसा ताका पूण जेजू लागीं माप मागना देवाचे उतर सारकें सांगता अंतस्करणाची कांतवणी आसा ताका आपल्या मेस्त्रीक ताणें विकृत केला म्हणून जाल्यार ती कांतवणी आसल्यार तो जेजूची फाटी येवच्या बदलाक तो कितें करता आनी रुपयाची 30 नाणी प्रधान याजकांक आनी मतबऱ्यांक दिवंक म्हूण पाटी व्हरून गेलो 30 नाण्या खातीर ताणें जेजूक विकृत केल्लो आतां ताजें अंतस्करण कांतयता ती 20 नाणी फाटी दिल्ल्या वरी ताच्या पाताक बसना भाव भयणीन ती 20 नाणी घेता आनी वचून कोणाक दिता प्रधान याजकांक आनी मतबऱ्यांक दिवंक म्हूण पाटी व्हरून गेलो तो म्हणालो हांवें पाप आदारले म्हण ताका कळ्ळें निरपराधी रगत हांवें निरपराधी रगत हांवें वरयलें म्हण ताका कळ्ळें पूण ते ताका जाप दिवन जाल्यार ताच्या पाताक वळखूंक तुजी जशी पाटी येवना देखून तुज्या पाताक तूं वळखनाय ते वळखून तुजी जशी पाटी येनाय ना बचावी ना भाव भयणी देखून तो कितें करता वासमुखार पूण ते ताका जाप दिवन म्हणाले आमकां ते पडोवन वचूंक ना आमकां ते पडोवन आमचो व्यापार जाला आमचो वेव्हार जाला आमचे बिझनेस क्लोज जाला तुका 30 नाणी आमी दिल्ली तूं आमकां कितें दिवंक आसलें तुवें दिलाय आनी आमकां तुका आनी म्हाका आमकां संबंद ना म्हणटात ते देखून तुमच ते पळोवन घे तितल्यार ताणें रुपयाची नाणी देवळांत उडयली आनी वचून गळपास घेतलो समाजान तशें नासतात पूण तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश आसा हें कळीत जाल्या उपरांत हांवें पाप आदारला ताका कळीत जालें ताच्या अंतस्करणाची कांतवणी ताका परत परत जागयताली जाल्यार तो जेजूसाची पाटी येवना तो जुदास पूण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत उतारी तें सांगता तुमी तुमचे पातकां ऐका जुवांचें पयलें पत्र अवस्वरी 1:8-10 पर्यंत 1 John chapter 1 and verses 8-10 आमचे थंय पातक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार कोणा मुखार विश्वासी आनी नितीवंत देव मुखार बरयलें ना देवा मुखार तूं आनी हांव आमची पातकां वळखून जाल्यार तो विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां भोगसून आमची पातकां भोगशिता मात्र न्ही आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ खोटेपणांतले तो आमकां नितळ करतालो देखून दावीद राय ताच्या पाता कोणा मुखार वळखता कीर्तन 50:1 ऐका काकूळट म्हजी कर देवा तुज्या काकूळट म्हजी कर देवा तुज्या थिरमोगान तुजे वोट दळ्यान अपराध मुजे तूं पुसून काड म्हणून देवा लागीं तो काकूळट मागता आतां फाटी वस एजेकियेलाक आनी कितें म्हणालो ताजे पातकां तो वळखात जाल्यार मात तो जियेता ऐका ताणें केल्ले खंयचेच बरे करण्याचो उगडास उरसो ना कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पातक केला ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो देखून पातक सगळीं करतात खरी नातलो कोणूच ना हर एकलीं करतात पूण पाता वळख काडलीं कितलीं जाणां आसात तुमी समाजान कुमसाराक येतात पूण खंडीत जावन तुमच्या अंतस्करण तुमकां सांगतात तुमी लिपयतात पूण देवा सश्या आमी पाताक उसरतना लिपोवंक काय सांगा लिपोवची गरज आसा